आयच्या आधुनिक काळात शेतां रोवप कमी जायत आसा. जायते तरणाटे भुरगे शेतां करून तांकां कसलोच फायदो जायना म्हूण हेर खासगी कंपनींत कामाक वतात. देखून तरणाट्यांक परतून शेतकामांत हाडपा खातीर शेतकारांक मेळपी अनुदान वाडोवपाची मागणी सरकारा कडेन करतलो अशें वास्कोचो आमदार दाजी साळकारान केला. शुक्रारा वास्कोच्या बेलाबाय वाठारांतल्या शेतकारांक ट्रॅक्टर आनी पिकावळी खातीर लागपी खत वाटले उपरांत तो उलयतालो. वास्कोन हे एकूच पारंपारीक शेत उरलां पूण ह्या शेतांत पावसान उदक भरता देखून हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी शेतकारांनी केल्या.